आणि लोकां कडेन मागता ही घटना साराई देवळा कडेन घडल्या ती अत्यंत दुःखदायक घटना आसा. लोकांनी कंट्रोल करपाक जाय अशें म्हाका दिसता आनी त्या खातीर लोकांनी ह्या जात्रेक उरिल्ले 3 दीस गर्दी न करपा खातीर आपूण थंय वचपाचें तात्पुरतें स्थगीत करा आनी जेन्ना सगळें सिच्युएशन नॉर्मल जाले नंतर जे तुमकां पड ओटी ती राख जी आसा ती लावपाची आसा तें सगळें करपाचें आसा. तें करपा खातीर फुडल्या 6 दिसांन टप्प्याटप्प्यान कार्यरत रावा. एकदम गर्दी करून थंय वचचें न्हय अशी म्हजी नम्र विनंती. लोकांक मागणी लोकां कडेन सगळे आमचे पॉलिटिकल लिडर्स सगळ्यांनी एकठांय जावन प्रत्येक गांवांतल्या लोकांक हो संदेश पावोवचो जेणे करून जें कितें थंय जालां आपत्ती कारण हें जालां तेका कंट्रोल येतलो. परत एकदां देवी कडेन मागता की सगळ्यांक बरे विचार शक्ती दिवन सगळ्यांचे गोंयच्या लोकांचें बरें कर. देव बरें. देवी लहरेच्या पांया कडेन जी गोश्ट जाल्या ताचें दुख्ख संबंद गोंयांतूच न्हय भारतभर आनी जगाच्या माथ्यार आयिल्लें आसा आनी त्या खातीर त्या दुख्खांत सहभागी जाता आसतनाच हांव देवी लहराई सगळे देवदेवतां कडेन आनी गोंयच्या देवदेवतां कडेन गोंयच्या गोंयकारां कडेन मागता की हें दुख्ख ज्या कुटुंबांत जालां तांकां मुक्पा खातीर शक्ती देवान शक्ती दिवची आनी त्याच प्रमाणे म्हजो रिक्वेस्ट सगळ्यांक की येणाऱ्या 2-3 दिसां जात्रेचे दीस आसा ते कमीत कमी गर्दी जावपा खातीर लोकांनी कमीत कमी वेळांत थंय दर्शन घेवन येवचें. ना जाल्यार जवळ जवळ 2-3 दीस जात्रेचे जाले नंतर प्रत्येकान आपली जी ओटी दिता आपली जी पड दिता आपले जे विभूती हाडपा खातीर लोक वता ती सगळी फुडें करचें जेणे करून संस्थांच्या कमिटीनूय तांकां योग्य आदार दिवन हें काम करून घेवचें अशी नम्र विनंती हांव संस्थांच्या कमिटीक आनी त्याच प्रमाणे लोकांक करता. परत एकदां सगळ्या जे लोक गेले तांच्या कुटुंबाच्या दुख्खान आमी सगळे सहभागी आसा. देवा कडेन मागता तांकां शक्ती दी हें दुख्ख हें करपाक इतलेंच सांगपाची आवश्यकता आज म्हाका दिसता. सगळ्यांक परत एकदां नमस्कार.